खरी रोजा जाय जाल्यार गोंयची रोजा घेयात, भायली घेवं नाकात, देवाक ही खरी पावतली अशा उतरांनी फोंडाकारांनी रोजांचे गोंयकारपण हायलायट केले। लक्ष्मी पुजनाक लागून हेर बाजारा बरोबर फोंड्याचोय बाजार फुल्ला। गोंयांतल्या गरिबा कडल्यान फुलां हार घेतले जाल्यार खऱ्या अर्थान देवाक पावतलो अशें समीकरण मांडटाना फोंडाकारांनी थळाव्या वेवसायिकांक प्रमोट केले। पळयात। गोंयचे वेवसाय गोंया भायल्या वेवसायिकांच्या हातात फुलतात। कांय गोंयकारांक ते गैर दिसता। देखीक फुलाहार गुंथतना हालीं सुतांचे दोर वापरात येवपाक लागल्यात। कांय भाविकांच्या कोतान फुलाहार गुंथतना ते केळीच्या दोरांनी गुंथपाक जाय, ती पारंपारीक पद्दत आणि हे पद्दतीचो फोंडेकारांनी पुरस्कारय केला। पळयात। रोजा घेता ती भायली रोजा घेता, खरी रोजा जर तर घेवपाक जाय ती गोंयची रोजा घेवपाक जाय। हेका खरें म्हत्व आसा, देवाक खरी ही पावतली, हेका खत घालिनात कांय। आनी ती भायली जी रोजा येता पळय ती शोभेची, ते देवाक घालिनात, देवाक अर्पण करिनात। तेन्ना तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा हीच रोजा घेयात आनी आमच्या गोंयकारांक सगळे कोण झाडां लायतात तांकां हेल्प करात। देव बरें करूं। आज लक्ष्मीपूजन त्या प्रित्यर्थ हांव सगळ्या आमच्या गोंयकार भावांक लक्ष्मीपूजनाच्यो शुभेच्छा दिता। आज आमचो फोंडेचो बाजार तुमी पळयतलो सामको भरला, सगळे कडेन गर्दी आहा। पूण दिसता चड कोण तर हे रोजा जे भायले आउट ऑफ गोवा जे कोणाक घेवन बसल्या ते, आनी ती बी ते गुत्ता कित्याचेर सुतांचेर, ते आमच्या दोराचेर न्ही, आमचे ते गांवठी केळीचे दोर आसता ताजेर खरें हार हे गुंतूं जाय आशिल्ले, पूण हे गुत्ता कित्याचेर तर सुताचेर। आनी म्हाका तांच्या रेटूय बी सवय आसा आनी आमचे निरंकाचे बी लोक जे घेवन आयिल्ले आसा फुलां, ती नैसर्गीक फुलां आसता, जे खंयचेच खत वापरिना कांय वापरिना, ती खरें आमच्या लोकांनी खरेदी करूं जाय आशिल्ली। आमचे गोंयकार भावांक जे गोंयकार आमचे शेत घेवन बसल्या, हे फूल झाडां करता, गव्हर्मेंटूय प्रोत्साहन दिता, तेन्ना एक गरज आसा की आज आमी नागरिकांनी तांकां प्रोत्साहन दिवपा जाय। वर्सा एकदां दिवाळी आसता, वर्सा एक लक्ष्मी आसता, आनी तेन्ना जर आमी एक 10 रुपया म्हारग पडले जाल्यार तें दुख्ख धरपा जायना। आमी बाकी कितेंय 10 रुपया मागीत जाल्यार आमी घेता, सगळें करता, तें हांव उलयना XYZ। तेन्ना लोकां कडेन एकूच आहा हें की मागणी आसा की आमच्या गोंयकार भावांचे घेवन बसल्या गरीब शेतकरी आसा तांकां गिरायक घालचें अशी म्हजी मागणी आसा।